हांगा आयिल्ली आमी आमकांच आज आमी विचारया हांव कितें सोदून हांगा आयल्या कितें आशेवन हांव हांगासर आयल्या हांगा आयिल्लो उद्देश कितें तुकाच तूं विचार. आज म्हाका हांगासर कितें जाय तुकाच तूं विचार. हे सवाल हांव तुमच्या मुखार हांव दवरतां. ताजे जाप तुमकां देवाचें उतर दितलें. वर्सां पयलीं हांगासर वस्ते रितींत आमच्याच मंगळूरू शारांतल्या नावाडी कॉलेजींतले दोग जाण लेक्चरर हांगासर वस्ते रितीक आयिल्ले. 5 दिसांची रिती तांणी केल्ली आनी 5 दिसांची रितीर सकाळ तो सांज पर्यंत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तांचे पैकी एकल्यान हांगा येवन एक साक्ष दिल्ली आनी ती साक्ष तुमी सभा जाणांनी आयकल्या. हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत म्हाका एकूच आशा म्हजें एकूच मागणें तें कितें जावन आसा म्हण ताणें सांगलें. हांव कितें मागूंक खुशी व्हरतां जाल्यार कितें हांव आश येता जाल्यार जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मा म्हाका जाय तोच हांव आश येता म्हणालो तो भाव. आज 7th आसलें सबार जावन 7th हांव भायर गेल्यांत हाका कारण तांणी जोडिल्लो ह्या तांकां दिल्लो तांणी पवित्र आत्मा होगडायला देखून. कित्याक पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तुज्या समर्पणान तुका तिरसन आसा मात्र न्ही तुज्या सेवेन तुका संतोश आसा. मात्र न्ही कोणी तुमी हांगासर येतात मागण्याक खाली मिसाच्या बलिदानाक म्हणून मात्र येतात ह्या संजेच्या आराधनाक म्हणून मात्र येतात ह्या खाली एक शिकोवन आयकूंक म्हणून मात्र येतात तर तुमकांच तुमी विचारा तुमी कोणाक मुखार दवरला. आज जायत्यांनी घर सांबाळच्या खातीर पवित्र आत्मा होगडायला. आपणाचे बिझनेस सांबाळच्या खातीर पवित्र आत्मा होगडायला. आपणाच्या मनजातींक सुकण्यांक या आनी सुन्या माजरांक राखच्या खातीर ह्या सांबाळच्या खातीर पवित्र आत्मा होगडायला. तुमकां इल्लें दुखता जावंक पुरो आज पूण हें मोल आदीक दिरवें सदां काळ उरचें दिरवें तुमी हर एकल्यानी जोडी जाय आनी तें सांबाळ्ळी जाय म्हणल्या खातीर हांवें सांगचें. दावीद राय इस्रायल परदेसो राय जावन आसलो वय मू 40 वर्सां तो खंय आसलो सिंहासनाचेर आसलो पूण सिंहासन ताणें राखलें गी. सिंहासनाचेर बसूंक तो खुशी व्हरता गी. तो कितें खुशी व्हरता आमी वाचता हांव किर्तनाच्या बुकांत अवस्था 27 आनी वोळ 4 कितें खुशी व्हरता आयका. Psalm 27:4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां म्हजें रायपोट म्हजी पदवी म्हजो अधिकार म्हजें सिंहासन राख म्हणून मागता म्हणलें गी. तेंच हांव रेखता एकच हांव रेखता. कितें हांव रेखता म्हज्या फर्जेचेर पदवी अधिकार चलोवंक म्हाका जाणवाय दी म्हणून ताणें मागलें गी. सगळ्या म्हज्या जिवितांत कितें मागलें सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सरस्वतीची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ ताच्या मंदिरांत बसून नियाळ करूंक हांव आशें येता. देखूनच ताचें सिंहासन राख म्हण तो मागना ताचें रायपोट राख म्हण तो मागना बदलाक तो कितें मागता. किर्तन 50 आनी 1 वोळ 10 तावन 10 11 आनी 12 आयका. Psalm 51:10, 11 and 12 एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दी कितें देवा. मागता तो संवसारांत जीवन सो राय इस्रायल परदेसो राय बापा एक निर्मळ काळीस तूं म्हाका दी. एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर एक नवो आत्मो दी मात न्ही तीर आत्मो सदां काळ उरसो रावसो बाळसो आत्मो म्हाका दी. तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली तुजे मुखलो म्हाका काडून भायर उडय नाका. संवसारा मुखलो काडून भायर उडय लोकां मुखलो काडून भायर उडय शेजारा मुखलो काडून भायर उडय म्हज्या सैऱ्यांदेरा मुखलो खान भायर उडय म्हज्या कुटुंबादारा मुखले म्हाका खान उडय पूण म्हाका तुजे मुखलो तूं खान उडय नाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कोणी मागलांगीत अशें कोणी मागलांगी अशें तुजे मुखलो म्हाका खान उडय नाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे काडसो काडी तुजो नाका. पवित्र आत्मा म्हजे लागसो काडी नाका. उरलें कितें काड. 1 Corinthians 13:1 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 1 Cor
म्हजी भलायकी जाय काड, म्हजी आस्त जाय काड, म्हजे कितें घरदार जाय काड, म्हजे कोण आसात सगळें काड, म्हजी ग्रेस्काय काड, पदवी काड, अधिकार काड, सगळें काड. पूण तुवें म्हाका दिल्लो पवित्र आत्म म्हजे कडसो काडी म्हजे नाका. कडसो काडी नाका. तर कोण मला अधिक? कितें मला अधिक? तुमचे आस्पदीक गी, तुमचे घरदार गी, सांगा तुमचे वांगार गी, तुमची भलायकी गी, कितें चड मोलादीक? केन्नाय आमी आमच्या मतींत चिंतलां गे